तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव दीप्ती काकोडकर। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यारूच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयच्यो मुखेल खबरो। सांगें कालण्याच्या रस्त्याची जाल्या अवतिकाय, ह्या रस्त्यान घेतलो एकल्याचो जीव। बेगोबेग रस्तो करचो दुरुस्त, थळाव्यांची प्रशासना कडेन मागणी। भोमा रस्तो रुंदीकरणात सरकारान घेवचे विश्वासांत, कारणां दाखय नोटीस धाडिल्ल्यांक थळाव्यांचे आव्हान। कामधेनू येवजणे अंतर्गत घेतिल्ल्यो गायो रस्त्यार दिश्टी पडल्यो जाल्यार बंद करतले कामधेनू येवजण, मुख्यमंत्र्यांची शिटकावणी। नरेश सावळा उपरांत आता तांच्या समर्थकांचोय मगो पक्षाक गुड बाय। गोंय राखपाक आनी गोंयच्या उदरगती खातीर आरजी पक्ष केल्लो स्थापन। आरजी पक्षाक 24 जानेवारी 2024 प्रादेशिक पक्षाची मान्यताय। आरजी सपोर्टर्सांक खोशयेची गजाल, आरजीचो मुखेली मनोज परबाची म्हायती। आणि धनगर समाजाक दिवचे अनुसूचित जमातीन आरक्षण, सगळ्या राजकीय पक्षांनी दिवचो तेंको, मंत्री गावडेचे विधान। नोकरीची मानसिकता दवरिनासतना शेतकी पिकावळ घेवन जावचो मालक, शेतीन आसा फुडार, म्हणटा पद्मश्री संजय पाटील। आणि 26 जानेवारीक नाणूस किल्ल्याचे नूतनीकरण आणि सोबितीकरण करपाच्या कामाचो झालो शुभारंभ। क्रांतीवीर दीपाजी राणे हाका मानवंदना दिवची परंपरा दवरतले तिगोवन, मुख्यमंत्र्यांचे आश्वासन। आता खबरो विस्तारान। कामधेनू येवजणे अंतर्गत घेतिल्ल्यो गायो रस्त्यार भोंवतना दिश्टी पडल्यो जाल्यार संबंदीत लाभार्थ्यांची कामधेनू येवजण बंद करतले अशी खर शिटकावणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी वाळपय गोशाळेच्या केंद्राक भेट दिले उपरांत दिली। योग आयलो ताका भेट दिवपाची, गायीची पुजा केली, मन प्रसन्न जालें आनी ताका आमी म्हणटा की पॉझिटिव्ह एनर्जी आपल्या भोंवती सदोदीस जर गाय आसत जाल्यार ती पॉझिटिव्ह एनर्जी आसता आनी ती पॉझिटिव्ह एनर्जीचो फील ह्या श्रीराम गोशाळेत सदोदीत दिसून येता। हांव परत एकदां श्रीराम गोशाळेचे सगळे पदाधिकारी, तांचो एडवायजर दोतोर आनी बाकीचे सगळे जाण तांकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता। तुम्ही करीत असलेले कार्य आणि तुम्ही करीत असलेले बाकीचे गो प्रॉडक्ट, ताज्या पासून वेगवेगळे जे प्रॉडक्ट तयार करता हे बाकीच्या गोशाळे खातीर सुद्दां एक मार्गदर्शक आसा। तुम्ही अशाच पद्दतीन उरलेल्या गोशाळेकूय मार्गदर्शन करचें। तुम्ही खरें म्हणजे ज्यो रस्त्या वयल्यो गायी उचलून हाडून तांची जी सेवा करता, इतकी सेवा आनी कोण करतलो आनी हें करीत आसतना वयल्यान लोकांचो नाहक त्रास जाता। गायक जर रस्त्या वयली हाडपाक गेले जाल्यार लोक हाडपाक वयता, तांकां मारून वयता, बट रस्त्यार गाय आसा तिज्या पासून एक्सिडंट जावन कितलेशेच जाण मरता हाजो कोण केन्ना विचार करिना। हांव समेस्त गोंयकारांक परत एकदां आव्हान करता की ती आपली गाय जाल्यार तुवें आपल्या गोठ्यांत बांदची, तिका सार्वजनीक रस्त्यार सोडची न्ही। कामधेनूची गाय जर हाज्या फुडें रस्त्यार दिसली, कामधेनूच्या वतीन घेतलेली जाल्यार तेजी कामधेनूची स्कीम पूर्णता बंद केली वयतली। हांवें स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन दिलां ताका कामधेनूच्या वतीन आनी गायो मेळच्यो ना, ओके, आनी आसा त्योय गायी तेज्यो सीज करतले। हांव म्हाज्या वेटरनरी डिपार्टमेंटाक स्ट्रिक्टली फॉलो करूंक लायता। खरें म्हणजे आमच्या पयलीं गांवठी गायी ज्यो आसा तांचोच प्रॉब्लेम क्रिएट जातलो, बट कालांतरान दिसून येना ज्यो कामधेनूच्यो गायी घेतात आनी दूद काडटात आनी तांकांय रस्त्यार सोडपाक लागला। आतां पर्यंत रोड एक्सिडंटान सगळ्यांत चडांत चड लोक गायीचेर गाडी मारून एक्सपायर्ड जावपाक लागला। आमकां मनशाचो जीव म्हत्वाचो आसा, तो वाटोवपा खातीर गायीक रस्त्यार सोडच्यो न्हू अशें म्हाका दिसता। आनी आसलेली जी बाकीच्यो गायी आनी बाकीचे गोवंश आसा लोकांनी सगळ्या गोशाळींनी मेळून जर तांकां सांबाळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणात एक्सिडंटूय बंद जातले आनी बाकीच्यो न्यूसन्स क्रिएट जाता तोय बंद जातलो। आदले आमदार नरेश सावळ हांच्या फाटोफाट दिवचल मतदारसंघातल्या मगोच्या कार्यकर्त्यांनी मगो गुडबाय केले। शुक्रारा सांजे दिवचले घेतिल्ल्या पत्रकार बसकेत युवा महिला मिळून सगळ्या समर्थकांनी सामूहिक राजीनामो जाहीर केलो। दुसरे वटेन मगो सोडपा फाटले कारण स्पष्ट करतनाच मगोच्या ढवळीकार भावांची कारस्थानां उक्ताडार हाडटलो अशी शिटकावणी नरेश सावळ हांणी दिली। एका उतराचेर तुम्ही सगळो पक्षाचो त्याग केलो। जर आमच्या भुरग्याची कामां जायना, जर आमकां डेव्हलपमेंट ना, आयज ज्या पक्षान आमची कदर ना, त्या पक्षाचो आमकां गरज ना, हे सगळ्या लोकांक दाखोवन दिलें। हे हे म्हत्वाचें, हे म्हत्वाचें। आयज आमी पळोवया, आमी जे जे प्रस्न केले त्या प्रस्नाचे कोणी लेच्या पेच्यान आमकां उत्तर दिवपाची गरज ना। जर तुमकां जर दिसता खरेंच जर मतदारसंघान येता आसतना तुम्ही जर ह्या कमिटीक सांगपाक जाय आसलें, हांगासर लोकल लिडरांक सांगपाक जाय आसलें, अशें तुमकां जर लिडरांक दिसता जाल्यार तेचें उत्तर तुमी दितले। सुदीन ढवळीकर दितलो, दीपक ढवळीकर दितलो, बाकीचे कोण ते बाकीचे आसता पळय लेचे पेचे तेंच्या कडल्यान उत्तर आमकां नाका। अजून खुबश्यो गजाली आसात तेजो उलगडो करतलो हांव। हांगासर हांव इतलेंच उलयतां, आमी चड हार्श अशी भाशा वापरूंक ना, पूण तरी सुद्धा ह्याच्या पेक्षाही हार्श आणि कडक भाशा वापरपाची ताकद आमचे कडेन आसा। आणि हेंका सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर उब्या गोंयान आमी उगडे पाडटले। आमकां अशें दिसता की आमचे एमजी पक्षाचे मिनिस्टर सत्ता भोगता आनी एमजी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचो ट्रान्सफर जाता। कितलें वायट दिसतलें की आमचे भुरगे आमकां लागून अहोरात्र झटले, तांकां आयज काणकोणा, मडगांव अशा मडगांव ह्या जाग्यांचेर ट्रान्सफर केलो वयता आनी जेन्ना भाई पाठपुरावो करपाक वयता तेन्ना भाई खंय तरी सायडलायन केलो वयता। हेचें उत्तर सगळ्या कार्यकर्त्यांक जाय आसलें। हेचेच एक भाग म्हणून भाईंचो निर्णय घेतलो 18 तारखेक, ताचें आमी समर्थन करता आनी ह्यान फुडें जे भाई ठरयतलो, भाईची दिशा ठरयतलो त्या वाटेन आमी वयतले अशें ठामपणे आमी सांगता। हे नासतना ह्या हितून आयज तेंच्यांनी स्वामी विवेकानंदचो जो असो पुतळो हे केलो की आयज कोणूकच जमोंक ना, हेजें हांव खरेंच अभिनंदन म्हणटा भाई। आनी त्याच बरोबर आयज जी कितें कामां जावपाची आसली ती सगळीं कामां आयज रद्द जाल्या कित्याक भाई निवडून येवंक ना म्हणून। पण जे भाई डिसिजन घेतले तेच्या बरोबर आमी सगळीं बायलां आनी सगळो हो लोक आसा, आयज हो जो लोक आसा हे भाईचो लोक आसा, हे खंयच्या पक्षाचे न्हू तर मगो पक्षाचे, पण हे भाईन जमयल्ले लोक आसा, ते खरेंच बरें दिसता। आयज सगळीं तुमच्या वांगडा भाई ज्या जाग्यार वयता, जे भाईचे निर्णय आसतले ते आमचे निर्णय आसतले अशें हांव म्हणटा। भारतीय वेंचणूक आयोगान 24 जानेवारी 2024 ह्या दिसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक प्रादेशिक पक्ष म्हणून मान्यताय दिली। गोंयच्या सगळ्या आरजीपी सपोर्टर्सांक खोशयेची गजाल जावन आसा अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो मुखेली मनोज परबाचें म्हणणें। गोंय राखपाक आनी गोंयच्या उदरगती खातीर आरजी पक्ष स्थापन केलो। 2017 काम चालू केलें। आरजी पक्षाक राज्य पक्ष म्हण मान्यताय नाशिल्ली, पोगो बिल लेगीत पास करपाक तयार नाशिल्ले, तरी आरजी पक्षान गोंया खातीर आपली कामां चालूच दवरली। आरजीच्या सपोर्टर्सांक आयज खोशयेची गजाल जावन आसा। 24 जानेवारी 2024 ह्या दिसाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक राज्य पक्ष म्हण मान्यताय मेळ्ळ्या अशी म्हायती आरजी पक्षाचो मुखेली मनोज परब हाणें दिल्या। सो आयज आमी हे अनाउन्समेंट करता तुमच्या फुड्यान की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही एक third largest party in Goa आसा आनी largest regional party in Goa आसा। ती election commission of Indian state party म्हणून रेकॉग्नायज केल्ली आसा। जी पार्टी इतले दीस अनरेकॉग्नायज्ड आसली ती पार्टी पयलेच इलेक्शन कंटेस्ट करून आमच्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणांच्या खुस्तार आनी ह्या लोकांच्या आशिर्वादान, ह्या देवांच्या आशिर्वादान, ह्या युनिवर्सल पावराच्या आशिर्वादान 2 दीस पयलीं म्हणजे बोडगेश्वराच्या जात्रे दीस ह्या पार्टेक इलेक्शन कमिशना कडल्यान ईमेल येयलो की आमची जी पार्टी आसा ती स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी जाला म्हणून। आतां स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी म्हटल्यार ह्या पार्टेक आयज एक स्थान मेळिल्लें आसा, एक रिस्पेक्ट मेळिल्लो आसा, एक व्हॅल्यू मेळिल्लो। आयज ह्या पार्टेचो व्हॅल्यू वाडलेलो आसा, ह्या पार्टेचो रिस्पेक्ट वाडलेलो आसा। ही पार्टी आतां दुसऱ्या स्टेट पॉलिटिकल पार्टींच्या वांगडा पावल्ली आहा। ही पार्टी आतां व्हडली जाल्ली आसा, ही पार्टी आतां मॅच्युअर जाल्ली आसा। पार्टी आतां गोंयचो होप म्हणून आनी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा आनी तिका स्ट्रेंथ आनी पावर मेळिल्ली आसा। हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता, सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या क्रांतिकारी भावांनी भयणांक आनी आमच्या सगळे जगाच्या फाटीर जितले आमचे वर्ल्डान आमचे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांक आनी तांकां एकूच प्रॉमीस करपाक सोदता की ही पार्टी ह्या फुडें फक्त ग्रो जातली, ही पार्टी तुमकां लागून काम करतली, तुमकां लागून रस्त्याचेर झगडटली, तुमकां लागून एसेंब्लीन आनी पार्लिमेंटान झगडटली. गोंयकारांनी आरजी पक्षाक पयलीं तेंको दिला, ह्यान फुडें तेंको दिवचो आनी आरजी पक्षाक वेंचून हाडचो असो उलो आमदार विरेश बोरकर हांणी मारला. आमकां लायटली घेवं नाका, आमी हेज्या पयलूय त्याच पद्दतीन काम केल्लें आसा आनी आतां हेज्या फुडेंय त्याच पद्दतीन काम करतले. जेन्ना हांव निवडून येयलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर निवडून येयलो आनी जो आमकां आयडेंटिटी एक रेव्होल्युशनरीज म्हणून मेळ्ळी, आयज खंय ना खंय ती विधानसभेन आमकां ती रिप्रेजेंट करपाक मेळटा आनी लोकांचे जे विशय आसा, गोंयकारांचे जे जितले विशय आसा, प्रत्येक गोंयकार आमकां कितें कितें सांगता ते आमी खंय ना खंय ते मांडपाक शकता. आयज एक प्रावड मुवमेंट आसा तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, आमची जी मोगाची पार्टी आसा, गोंयकारांची मोगाची पार्टी आसा, ती स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. आनी इतलो व्हडलो दीस जो रिपब्लीक डे आसा, ज्या दिसा इंडियेक कॉन्स्टिट्युशनाचो इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आमकां रिप्रेजेंट केलो डॉक्टर भीमराव आंबेडकरान, तेणेन आमकां हो कॉन्स्टिट्युशन दिलो आनी त्याच दिसा आयज आमी हें डिक्लेअर करता की गोंयची एक regional party, state recognise party जाल्ली आसा. आयडेंटिटी कोण दिता? सिम्बॉल दिता. प्रत्येक पार्टी आख्खे इंडियेन तुमी पळयता आसतले डिफरंट सिम्बॉल्स आसा, पण एक गोंयचो मोगाल आनी गोंयच्या मोगान आमी रिप्रेजेंट केले गेले इलेक्शन. आनी हांव डिक्लेअर करपाक सोदता एक प्रावड मुवमेंट जो आसा गोंयकारांक, परत एकदां आमचो परत आमचो सिम्बॉल रिजर्व जाल्लो आसा तो म्हणजे फुटबॉल. आनी ह्या फुटबॉल सिम्बॉलान आमी हें जें इलेक्शन आसा, फुडली जितली इलेक्शन जातली ती इलेक्शन आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट करतले. गेले ते इलेक्शनूय आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट केल्ले आनी 10% वोट शेअर गावलो, हांव निवडून येयलो. आमकां आयडेंटिटी हो जो फुटबॉल आसा ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आतां आयडेंटिटी आसा. आमची फुडली अस्तित्व घडोवपाक लागून, गोंयकाराचें अस्तित्व, जो अस्तित्वाक लागून आमी झुजता, गोंयचें अस्तित्व आनी गोंयकारांचें अस्तित्व, आनी हें फुडें व्हरपाक लागून हो जो फुटबॉल आसा हो आमकां डायरेक्शन दितलो. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन, जेन्ना जेन्ना फुडली आमची इलेक्शनां जातली, दर आतां लोकसभा इलेक्शन, फुडें झेडपी इलेक्शन आसतलें, परत एसेंब्ली इलेक्शन आसतलें, सो ह्या इलेक्शनाक आमचो गोंयकारांचो, तुमी सगळ्यांक खबर आसा ही गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा, फुटबॉल म्हटल्यार गोंयकारांची आयडेंटिटी. आनी हे आयडेंटिटीक फुडल्या इलेक्शनाक तुमी मतां मारची आनी सपोर्ट करचो, कित्याक आमकां जाय की आमचे गोंयकार, जी आमची गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आसा ती फुडें वचपाक जाय आनी लोकांचो जो मोग आमकां हेज्या पयलू मेळिल्लो आसा हेज्या फुडेंय मेळटलो. अनुसूचित जमातीचे लोक कितलीशीच वर्सां जाली राजकीय आरक्षण मेळचें देखून प्रयत्न करतात, पूण धनगर समाजाक अनुसूचित जमातीन आरक्षण दिवचें अशें विधान कला आनी संस्कृती मंत्री आनी प्रियोळचे आमदार गोविंद गावडे हांणी केलें. तशेंच सगळ्या राजकीय पक्षांनी तेंको दिवचो अशें उलोवप तांणी ह्या वेळार केलें. आदरणीय सोनिया मॅडम की ह्या जो घटक जो आसा तो धनगर समाज जो संबंद गोंया भितर जो आसा त्या धनगर समाजाक अनुसूचित जमाती भितर तेंचो समावेश जावपाक जाय आनी ठणकावन आनी म्हाका मातशें व्हडल्या पत्रांनी ते हायलायट जाल्ले आसात. उटा संस्था जेन्ना वेळाचेर डेलिगेशन घेवन जेन्ना दिल्ली गेल्ली आशिल्ली तेद्या वेळाचेर आमी एक शब्द सांगिल्ले, म्हज्या तोंडांतल्यान आयिल्ली उतरां आसलेली की घडये अनुसूचित जमात गावडा कुणबी वेळीप ह्या समाजाच्या पेक्षा ह्या धनगर समाजाक राखीवतेची चड गरज आसा हे ठणकावन सांगणारो 2009 गोविंद गावडे. आज जेदे वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची फाटले फावटी म्हज्या हातान संदी आयिल्ली तेदे वेळाचेर बऱ्योचश्यो स्किमी ह्या लोकांक सुद्दां मेळच्यो म्हणून हर तरेचो प्रयत्न करून तेंचो तेंकां आज लाभ मेळिल्लो आसा. म्हाका दिसता हो जो समाज जो आसा तो समाजाक मुखार तातूंतल्यान शिक्षण घेवन मुखार येवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजोय प्रयत्न आसा. आज ज्या प्रजासत्ताक दिनाच्या निमित्तान किंवा ह्या प्रजासत्ताक देशां भितर आज आमी वावरतात, आमकां डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्ले विचार जे आसात ते खूब महत्वाचे आसा. प्रत्येकाक उलोवपाचें स्वातंत्र्य, प्रत्येकाक आपलें मत व्यक्त करपाचें जें स्वातंत्र्य जें आसा तें मेळपाक जाय. Equality is very important. कोणाक कांय जमना म्हणून ताणें शेती करचे हे दीस आतां उरूंक ना. नोकरी परस शेतकी पिकावळींतल्यान बरी येणावळ मेळपाक शकता. गरज आसा ती यंत्रणा आनी शिक्षण पद्दतीन शेतकी विशयाक सकारात्मक नदरेंतल्यान आसपावन घेवपाची आनी शेती करपाक गोंयकारांनी मुखार सरपाचें अशें मत पद्मश्री संजय पाटील आनी गोमंतक टीव्हीच्या सडेतोड नायक ह्या कार्यावळींत उलयतना मांडलें. पळयात गोमंतक टीव्हीचे संचालक संपादक राजू नायक हांणी घेतिल्ली ह्या खासा मुलाखतीची ही झलक. कृषी संस्कृती आसा तिचो हो जाल्लो गौरव आसा. आजपर्यंत शेती म्हणजे एक दुर्लक्षित अशी गोंयांत एक समज जाल्लो आसा. जो कोण करता तो करताच शेती, बट तशी हें नासलें. कोणाक कांय जमना ताणें शेती करची अशी एक धारणा जाल्ली आसली. बरोबर. पूण हांव जेन्ना शेतींत पयलें हें केलें की एक मनांत हें केल्लें की आपल्या शेती साठी जितलें दिणें शक्य आसा तितलें सगळें दिवप. त्यामुळे सुरवाती पासूनच झोकून दिवप ही प्रवृत्ती आशिल्ल्यान शेतींत पूर्ण वेळ लक्ष दिलें आनी त्यामुळे आज जो हो कितें पुरस्कार मेळिल्लो आसा पद्मश्री हो म्हाजो एकट्याचो नासून संपूर्ण गोंयची शेतकऱ्याचो प्रतिनिधी हे जशी प्रातिनिधीक स्वरुपांत ही हो पुरस्कार आसा अशें म्हाका दिसता. सामकें बरें बरें दिसता. तूं स्वताक हें व्हडलो भोवमान घेना, तूं हो लोक दुसऱ्याक दिता, तूं हो गोंयाक अर्पण करता, हातूंतल्यान शेती वाडची हो तुजो पूर्ण. संजय बाब, तुमी कमीत कमी संसाधनां वापरलीं, लोकल जें पळय कितें मेळटा तें वापरलें, सारें वापरलें ना, रसायनां वापरलें ना, तातूंतल्यान कितें फायदो जालो? हे तुमचे प्रयोग कशे कशे चल्ले? शेती नुकसानात वचप ही जी जाल्ली आसा ती मुख्यत्वेत आमी मुळांत शेतकरी हे आमकां शेतकऱ्यांक आळशी करून दवरलेले आशिल्ले आनी आळशी मनीस हो सरांत परावलंबी आसता आनी परावलंबी मनीस गरीब आसता ही म्हाजी धारणा आसा. सामकें खरें. तर हो जर आळस झटकलो आनी आमी जर हें जालें जाल्यार निश्चितपणे आमी स्वावलंबी जाता आनी स्वावलंबी जाल्ल्यान आमची जी शेती जावं आमी स्वता जावं हे श्रीमंती किंवा पयशाचो ओघ सहज चालू जावंक शकता. तुमी स्वता हे प्रयोग यशस्वी केले, आज राष्ट्रीय पातळीचेर तुमकां नामना मेळ्ळ्या. सो अशे पद्दतीन गोंयच्या शेतकारांक किंवा तरुण भुरग्यांक जे आतां शेती कडेन फाट फिरयतात तांकां जाय फक्त नोकऱ्यो, धवाड्यो नोकऱ्यो जाका म्हणटात, जे मातयेन हात घालप ना आनी जांकां फक्त बरे तरेन फक्त म्हयन्याक एकदां येवपी पगाराचेर जगपाचें आहा, ताका लागून गोंयची शेती सोडल्या. हें जें पळय आमचें मुळावें जें कितें धन आशिल्लें ताजे कडेन आमी फाट केल्या आनीक एक एक विचित्र अशी सामाजीक परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्ली आमी पळयतात. तांचे खातीर तुमी कितें सांगशात? ही जी परिस्थिती निर्माण जाल्या ताका एकूण सगळीच यंत्रणा आसा ती जबाबदार आसा. शासना पासून समाज पर्यंत सगळीच यंत्रणा जबाबदार आसा. आनी म्हत्वाची आसा ती शिक्षण पद्दती जी आमकां आज पर्यंत आयिल्ली आसा की आमकी आमची शिक्षण पद्दती आसा ती आमी तयारूच अशें जाता की म्हाका नोकरी करपाची आसा, म्हाका मालक जावपाचें ना, ही आमची धारणा जाल्ली आसा. त्यामुळे नोकरी केली की तकलेक ताप ना अशें आसा आनी मालक जालो की थोडो फार टेन्शनां येता हें आसता. सगळ्यांत म्हत्वाची आतां ह्यो सगळ्यो समस्या निर्माण जाल्यो ह्यो तीन गोश्टी आमी आधुनीक जे आमी शिक्षण पद्दतीन म्हणा किंवा कितें आमी ज्यो केल्यो त्यो तीन गोश्टी कडेन आमी दुर्लक्ष केलें. एक म्हणजे गोमाता, दुसरी भूमाता आनी तिसरी स्वताची माता. हें म्हाजें स्पश्ट मत आसा. स्वताच्या मातेक आमी वृद्धाश्रमाक पावयली, गोमातेक गोशाळेक पावयली किंवा रस्त्यार सोडली आनी भूमाते कडेन रासायनीक खतां वापरून ती नश्ट करून उडयली. ह्यो तीन मातां कडेन आमी दुर्लक्ष केल्ल्यान ही आमचेर परिस्थिती आयिल्ली आसा. शुक्रारा सत्तरी म्हालांतलो इतिहास आशिल्लो नाणूस किल्ल्याचें नुतनीकरण आनी सोबितीकरण करपाच्या कामाचो शुभारंभ मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालो. तशेंच 26 जानेवारीक क्रांतीवीर दीपाजी राणे हांकां मानवंदना दिवपाची परंपरा तिगोवन दवरतलो अशें ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यान सांगलें. ह्या वेळार आमदार देविया राणे आनी हेर वांगडी उपस्थित आशिल्ली. जो 26 जानेवारी 1852 जी क्रांती दीपाजी राणे हांच्यांनी केल्ली, क्रांतीवीर दीपाजी राणेचो स्मारक आयच्याच दिसा रिनोव्हेशनाचें काम आमी हातांत घेता. शिवाजीन सांगता आसतना तेणी इतिहास तुमच्या मुखार दवरपाचो एक प्रयत्न केलो. आमी पळयता की गोंयचो इतिहास हो भारत देशाच्या इतिहासाच्या पेक्षाय जुनो आसा आनी खरी क्रांतीची लढाई जर पुराय देशांत जर खंयसर सुरवात जाली आसत जाल्यार ती गोंयांत जाली. हांव मुद्दामून याद करता म्हज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअरात म्हणजे 5 वर्साच्या कार्यकाळात 3 बंड जे मुळात 70तलो बंड जो दीपाजी राणे हांच्यांनी सुरवात केलो आनी दादा राणे हांच्यांनी फुडें व्हेलो ताका मानवंदना दिवपाचें नोटिफिकेशन म्हाज्या कार्यकाळांत घाल्लें, हाजो म्हाका अभिमान आसा. पिंटोनचो बंड हो 13 डिसेंबर ह्या दिसा आमी मनयता आनी पिंटोंचें स्मारक हें पणजेंतल्यान आमी तयार केलां आनी ताकाय मानवंदना दिवपाची. पोर्तुगीजाच्या विरोधात पिंटो आनी ताज्या बरोबर आसलेले वेगळे फादर्स हे बी पोर्तुगीजांच्या विरोधात लढलेले आनी ताकाय मानवंदना दिवपाचें काम एवरी 13 डिसेंबराक पणजेंत जाता. होय म्हाज्या टेन्युअरांतल्यान जालो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो जो आसा हो कुंकळीचो रिवोल्ट, कुंकळीचो बंड, हो इतिहासांत सगळ्यांत जुनो बंड जो आसा 15 जुलय 1700 शतकांतलो जो बंड जो आसा तेकाय बी मानवंदना दिवपाचें काम इतकेंच न्ही तर पुराय देशांत जेन्ना आमी म्हणटा की दिल्लींतल्या त्या स्मारकाच्या फुडल्यात 15 जुलय हो दीस आमी आमच्या गोंयच्या इतिहासांतलो थंय मानवंदना दिवपाचो दीस थारायला आनी सातत्यान दर वर्सा 15 जुलय म्हणजे कुंकळीच्या बंडाच्या दिसा थंयसर मानवंदना दिवपाचें काम हें दिल्लींत जाता, हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. खूब बरें दिसता की फायनली जे हें खूब वर्सां पयलीं जावपा जाय आशिल्लें, हो जो मान ह्या स्थलाक मेळपाक जाय आशिल्लो तो फायनली आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान, तांच्या सहकार्यान आनी तांच्या प्रयत्नान हें जालें, घडलां आनी आमच्या भाजप सरकाराच्या प्रयत्नान हें सगळें घडलां. म्हणटकच खूब खूब आभार सर तुमचे, साहेब तुमचे, की हें आमकां तुमी घडोवन हाडलां हो ऐतिहासीक स्थल आनी जो मान आमचे क्रांतीवीर आनी आमचे स्वातंत्र्य सैनीक आमचे दीपाजी राणे आनी आमचे दादा राणे, आमचे अडवयचे आनी कुमारखंडचे आमचे दीपाजी राणे, तांकां जो इतले वर्सां मेळपा जाय आशिल्ले ते खूब लोकांनी हांगा प्रयत्न केल्ले की ह्या फोर्टाचें संवर्धन आनी तांचें रक्षण करपाक खूब खुबशे म्हाका दिसता पत्रकारांनी, खुबशे समिती कमिटींनी खूब ट्राय केलें की कितलेशे वर्सां हाका बरेपैकी बांदून हाका बरेपैकी त्या भशेची दर्जा मेळपाक, पण तें जावना. आनी सगल्या कामाक एक टायम आसता एक, आनी तो योग्य टायम आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याच्या तांच्या हातान हें जावपा आशिल्लें म्हणून हें आज घडलें आनी आमच्या भाजप सरकाराच्या हातान जावपा आशिल्लें म्हणून हें आज कार्य घडलें. म्हणटकच खूब खूब अभिनंदन तुमचें. फाटल्या दिसांनी भोमा रस्तो रुंदीकरण प्रकरणात 22 नागरिकांक अटक जाल्ली. हे संदर्भात भोमा रस्तो रुंदीकरणात थळाव्यांक विश्वासात घेवचे अशी मागणी लावन धरून भोमाकारांनी शुक्रारा पत्रकार परिशद घेतली. 22 नागरिकांक दिल्ल्या कारणां दाखय नोटिशेक भोमाकारांनी एकठांय येवन आव्हान केलें. आयज आमकां फ्रिडम ना खंयच, कित्याक आमी ज्या दिसा 22 तारखेक इतलो मोठो पोलीस फोर्स जो जशें पळय एक सैन्य वयता पळय वराक तशी सगळे डेप्युटी कलेक्टर, मागीर तो पुलीस, मागीर ते PWDचे ऑफिसर 100-150 पुलीस घेवन आमच्या गांवांत भितर सरले 20 तारखेक डिसेंबराच्या. अरे जेन्ना आमी तुमचे कडेन 1.5 वर्स जाले मागणें करता बाबा सविस्तर आमकां जो एलायनमेंट तुमी काडला तो एलायनमेंट दाखया म्हणून, जाल्यार आयज तुमी आमचेर जबरदस्ती करपाक पावली. आयज जे 22 जाणांचेर तुमी ही जी 22 जाणांची नांवां घालून हांगा आमकां ही 22 जाणांची जी नांवां तुमी दिल्या पळय आयज आनी आमकां 107 कलम लायला. 20 तारखेक तुमी आमकां डिटेन करता आनी तुमी सांगता आमचे कडेन फूल रिकॉर्डिंग आहा सगळें. ज्या दिसा ही गोश्ट घडली त्या दिसा आमी वायट कांयच करूंक ना. आमी आमचो 1.5 वर्स जालो हो मुवमेंट चालू आसा, योग्य पद्दतीन चालू आसा. कोणेच गोंयच्या लोकांना आमकां सांगचें खंयच आमी दंगामस्ती केल्या, खंय कोणाक गाळी मारल्यो जावं खंय कितें आमी वायट कर्म केलें. आमकां आतां जवळ जवळ 8-9 म्हयने म्हायतीच जातले आमी रस्त्याक लागून हो वर्सूच जावपाचें. आमी आतां रस्त्याक लागून सरकारा कडेन मागणें कितें तरी मागतात बाबा आमकां रस्तो खंयच्यान तो दाखयात, कितलो रूंद जातलो जावं कितें जातलें तें तरी दाखया. आमकां कितेंच दाखयनात ते अजून सुद्दां दाखयना. आनी आतां 33 MLA आमचे आसात सद्या खंय तेजे कडेन, पूण तितूंतल्यान आमकां एकटो कोण मेळपाक सुद्दां येना, कितें सांगपाक सुद्दां येना. पंच आमचे तेच करतात, आमकां फाल्यां तुमकां मेळोवन दिता, परवां तुमकां मेळोवन दिता, अजून सुद्दां आमकां तेंची भेट करून दितली ना. पयर आमी आतां तेणें सांगलें त्या प्रमाणे आमी असलेच रस्त्यार गेले तेन्ना हांवें विचारलें तांकां तुमी आमकां 60 मिटर मेजून दाखयात आनी तुमचें कितें आतां दाखयात आनी तुमी मेजा, आमी घरा वयता, आमी झगडना. आनी हें विचारलें म्हणटा तेणी आमकां सगळ्यांक बायलांक भुरग्यांक जाणट्यांक, म्हाज्या आतां 71 इयर्स, आमकां सगळ्यांक तेणी आतां भितर उडयलें. आनी आतां तेणी सांगलें 71 इयर ऑल्सो ताकाय नोटीस येयला, हय नोटीस येयला. आनी आतां तेणी आमकां कितें सांगलें तेजेर 10,000 बॉन्ड दवरा म्हणून. आमी आतां खंयचे बॉन्ड दवरपाचे? आतां आमी बॉन्ड दवरूंक शकता कशें? तुमी आमकां एक म्हयन्याक 2,000 रुपया कितें दितात ते 5 म्हयन्या वांगडाच दियात, आमी ते बरोबर भरतात ते. आनी आमकां उपाय ना, कित्याक आमचे कडेन कामूय करूंक जायना, आमी थकले आतां काम करून. आनी आमकां कितें म्हणटा तरी दाखयात तुमी, कितें एक तरी फायनल करा, तुमी कितेंच करा, येता येता हें वचना ना तें वचना ना. आनी आमचे हे दादल्यांक तुमी फाटीं काडला पळय, आमी सगळीं बायलां पळय ती तेंच्या फाटीं रावतली कळ्ळें. गोंय स्वातंत्र्य जावन 62 वर्सां पुराय जाली तरी लेगीत उदक, रस्तो, लायटीचे प्रश्न अजून मेरेन सुटावे जावंक नात. गोंयांत अशे कितलेशेच वाठार आसात जंय अजून मेरेन लोक उदक, लायट आनी रस्त्याक लागून त्रास सोंसतात. सांगें कार्ला वाठारांतल्या रस्त्यान एकल्याचो जीव घेतलो. पळयात सांगें म्हालांतल्या कार्ला वाठारांतलो खाशेलो रिपोर्ट. सांग्या कार्ला वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या वाठारांत 100% लोक अनुसूचित जमातीचे राबितो करून आसा. मातशी थंडी आनी जोर येयलो जाल्यार 35 किलोमिटर पयस केप्यां भलायकी केंद्रांत वचचें पडटा. कांय दीस पयलीं पै गांवकर वाठारांतल्या एकल्या मनशाक काळजाचो आताक आयलो, पूण रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्ल्यान ॲम्ब्युलन्स गांवांत येवपाक शकना. देखून ॲम्ब्युलन्स चलोवपी ड्रायव्हरान कार्ला गेटीचे दुयेंतीक हाडपाक सांगलें. दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार ॲम्ब्युलन्सीन स्ट्रेचर नाशिल्ल्यान बांबूचो आनी कांबळीचो उपेग करून 3 किलोमिटर चलत व्हरचो पडलो. थंय पावता म्हणसर ताका मरण आयलें. पयर म्हागे काका हार्ट अटॅक येवन तो एक्सपायर जालो. तो सांजे वयर बसलो आसतना ताका हार्ट अटॅक येयलें. मागीर आमी ॲम्ब्युलन्साक कॉल केलो बेग बेगीन, अशें अशें हांगा सिरियस अशें अशें आहा. मागीर ॲम्ब्युलन्स म्हणपाक लागली आमी वयर रस्त्याक घालना, ते आपूण नाण्या कोटणार रावता म्हणपाक लागली, तुमी हाडा ताका. आमी सिरियस आसले म्हणटना आमचे ऑप्शन कांय नासलो. आमी ताका जाता तितलें आमच्या फाटल्यान जाता तितलें आमी घेतले, ताका चादरां घातलो आनी जाता तितले फास्ट ताका घेवन गेले. आमी वयता आसतना पांयां आमगेल्या ना चप्पल आसलेली ना कांय ना, कितें आमकां कितें करून तर ताका जीव भरल्या पुरो जाल्लो. आमकां आमी जाता तितलें आमी तांकां बेगीन पावपा ट्राय केल्ले. पांयां चप्पल ना कांय ना, तुमी पळोवंक शकता म्हागे पांयां सुद्दां अजून अपो फातोर भरलो आहा. अशें करून आमी ताका जाता तितलें 1 वरा भितर पावयलो. चलत व्हेलें ताका आमी गाडयेन न्हू. मागीर थंग पावता तेन्ना आमकां म्हणपाक लागली तो ना म्हणपाक लागलो, अर्द वर पयलीं जालें हें जालें म्हणपाक लागलें. आमी खंय तर आमकां होप आसलेलो की तो जातो म्हणून आमी जाता तितलें आमचे कडेन फास्ट व्हेलें. जर हो रस्तो आयज आसलो जाल्यार म्हाका दिसता मागीर काका आयज आमचे बरोबर आसतालो. हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच सांगूंक सोदता, जाता तितले बेगीन हो रस्तो कराय. ना भुरग्यांक हांगा त्रास, ह्या जाणटेल्यांक त्रास, हे सदां लोक हे आहा ते येत वचपाचे तेंकांय त्रास. प्लीज हांव पांय पडोन तुमकां मागता, हो जाता तितले बेगीन रस्तो करून दिवचो आमकां. चेडूं वयता इस्कोलाक कोळंबा, ते सकाळ फुडें 6 वयता, ताका म्हणटा गये, दुकर, वाग, मागीर एकलें वयता न्हू तें. आमी वचोंक पडना, येवंक गेल्यार येवंक त्रास जाता, म्हूण वचना सारकें. आनी त्रास कितें, गाडी बिडी हाडूंक मेळना न्हू आमकां, गाडी आसून हाडूंक मेळना. पयलीं सांगलें आमकां, ते हांव नासलो दिसा, कोणाक सांगलें मुगो आमदारा न्हू, एक फावटी येयल खंय थिंगा कितें करता म्हूण सांगलो आनी गेलो, तेजे पत्तो ना आतां. भुरगीं ह्याच रस्त्यावेल्यान शाळेंत यो वच करता. खंयच्याय रानटी जनावरान हल्लो करपाची घडणूक घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. देखून अशा तरेची वायट परिस्थिती परत उप्रासली तर ह्या सगळ्याक जापसालदार कोण थारोवपाचो? ताका लागून बेगोबेग ह्या रस्त्याची दुरुस्ती करून दिवची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी प्रशासन तशेंच सरकारा कडेन केल्या. आमी सकाळी 4 उठ्ठा मरे, आमगे एक भुरग्यांक आमी 6:30 पावोवपा वयता, 6:30 पावयता. परत सांजे मागीर 7:30 तेंकां हाडूंक वयता, परत 7:30 ती परत घर पावता. आतां रस्तो जर सारको आसल्यार आमकां वचों नाका आसलें न्हू, सायकली येवपा सारकी जाल्यार सुद्दां आमकां वचों नाका आसलेलें. स्कुटरी येयना, मोटरसायकली येयना, कांयच येयना. एक बरें ना जाल्यार सुद्दां गाडी सुद्दां येवपाक कुस्तार, कोण घालना गाडी पळय हें करपाक. आतां हे व्हडले फोणारे पडले आहा आनी कोण कशें म्हणून व्हरता तेंकां भुरग्यांनी हाडटलो. आनी वाटेर चलोन तेंकां धाडपा म्हणल्यार गय येता, दुकर येता, वाग येता, तेका लागून तीं भुरगीं भिता. परत सांजे आमकां हाडूंक पडटा पळय, मागीर सकाळी पावोवपाक आनी परत सांजे हाडपाक. आमगे त्या कोता दीस वयता पळय, आमकां काम करूंक मेळना, कांय करूंक मेळना. पयर एकटो पळय खुर्ची बसली कडेन हें जालो, आमी कांबळी घालून गुटलान तेंकां तेका व्हरता वाटेक. तितली लोक म्हण आसा, व्हडलो मनीस तो, तेका वाटे व्हरता व्हरता तो वाटे हें जालें पळय, ते गाडी आपयल्या ती गाडी वयर येयना, येयना म्हण सांगो लागले ते, जायना म्हण सांगो लागले ते. मागीर व्हरता व्हरता वाटेक हें जालो, कांबळी घालून वयलो आमी हें करून पळय. मागीर कोण एक मनीस हें करना. आतां तुमच्यांनी रस्तो करूंक जायना जाल्यार आतां आमकां हेलिकॉप्टर धाडाय, तेणी पण आमी वयता उडोन. गोंयचो सरकार म्हणटा गोंयची उदरगत जायत आसा, पूण ही उदरगत समज गांवांनी पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी उदरगतीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव आसा कल्ला ह्या गांवाक. हो सांग्याचो एक तुमी लास्ट गांव सुद्दां म्हणू शकतात. ह्या गांवाक हांव आसा आनी ह्या गांवाक येवपाक सद्या जो रस्तो 10 वर्सां जाली जे लोक हे कार्ला गांवाचे लोक डिमांड करता की हो रस्तो करात. हे रस्त्याक मोठे खणारे पडले आसा. हे रस्त्याक लागून कोणाक गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना. 3 किलोमिटर हो रस्तो आसा. हेका हेजे खरें डांबराची गरज आसा. हे रस्त्या वयल्यान स्कुलाक भुरगीं वयता. कोणी सपोज इमर्जन्सी जाय जाल्यार एम्बुलन्स येवपाक सुद्दां ह्या रस्त्या वयल्यान मेळना. आनी बाकीचे जे लोक हांगच्यान हे 3 किलोमिटर रस्त्या वयल्यान जेन्ना वयता कामाक वयता तेंकांय सुद्दां खूब त्रास जातात. अशेंच एक घटना 5-6 दीस पयलीं घडली. हांगचोच एक पायक गांवकर जो एक गांवांतलो एक 65 वर्सांचो दादलो जेन्ना तेका हार्ट अटॅक येयले तेन्ना तेका खंय तरी व्हरपा खातीर जेन्ना एम्बुलन्स आपयली, एम्बुलन्स ह्या 3 किलोमिटर रस्त्याचेर येवपाक तयार ना जाली आनी त्या खातीर हे जे पायक गांवकर जे आसलेले तेका हे लोकांनी खंय तरी चादराक कोण्याक बांदून थंय व्हरपाचो प्रयत्न केलो, पूण तेका खंय तरी वेळ जाल्ल्या कारणान तेका खंय तरी मरण येयलें. आनी तुमी म्हाज्या सायडीन पळोवंक शकता तेजीच ही आवय आसा आनी तेंची परिस्थिती सुद्दां पळयली जाल्यार एकदम बिकट आसा. आनी अशे गांवांनी सपोज अशे लोक मरपाक लागले जाल्यार फुडले जे पिढी तेंची आसा ती अशीच जगतलो काय कितें असो एक क्वेश्चन जे मार्क आसा तो उबो जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर कवरेज सत्तरकर. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. इन्व्हेस्ट गोंय 2024 वेवसाय वाड नाविन्या खातीर इन्व्हेस्ट गोंय 2024 मुजरत नोंदणी करात. उद्देगा विशीं म्हायती दिवपी खासा सत्र, उद्देग जाळवणदारा वांगडा नेटवर्किंगाच्यो संदी, उदेत्या ट्रेंड्साचेर पॅनल चर्चा, गोंयांत विशेष गुंतवणुकीच्यो संदी. इन्व्हेस्ट गोंय 2024 तारीख 29 जानेर 2024, थळ ताज सिदादी दोनापावला. चला तर गोंयच्या उद्देगीक उदरगतीच्या प्रवासात सामील जावपा खातीर ह्या संदीचो मुजरत लाव घेयात.